नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉविनबा फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक नव्या वर्साची उनुनीत पोरबी भेटयता. इश्टानो, आमचो क्रिसमस व्हडा गणगणान जालो. तेच भाशेन देवा लागीं मागुया हे नवें वर्सूय आमकां बरे तरेन आनी शांतीकायेचें संस्कायेचें दिवं म्हणून. आनी इश्टानो, तियात्र आमचे गोंयकारांचे, तियात्र मोग्यांचे, तियात्रिस्टांचे. संवसाराच्या मापात जे कितें बरें वायट घडटा तें कातोरीस आमचे मुखार हाडून दवरता. इतलेंच न्हय, तियात्राची काणी आमकां जायते बरे संदेश दिता. आनी तियात्राची कॉमेडी आमची मन रिजवण करता आसतनाच आमकां बारीक बारीक शिमटेय काडटात. आनी आयच्या ह्या नव्या वर्साक पयलो एपिसोड आमच्या मुखार घेवन आसा आमच्या सगल्यांच्या आवडीचो आनी म्हाका चड खोस जाता जाच्या पंगडान रोल करपाची संदी म्हाकाय मेळ्ळी. तो कॉमेडियन आगुस्तिनो. Ami teatris, zaitez kotão sacrifício. Ami teatris, palcar cam kotão radis. Ami teatris, mola de gram che som wag songit. Ami teatris, kukli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. आगुस्तिनो बाब, तुका चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन दिल से येवकार. देव बरें करूं प्रदीप बाब. आगुस्तिनो तेमुडो हे नांव कॉमेडियन आगुस्तिनो म्हणून माचयेर पावलें वो एक्टर वो सिंगर हे तरेन माचयेर पावलें? तें कॉमेडियन आगुस्तिनोच म्हणून पावलें. हय, खरें सांगप म्हळ्यार म्हाकाय खबर आसना हांव कॉमेडियन जातलो अशें म्हणून. पूण जेन्ना ल्हान आसतना ल्हान पिरायेर भुरगीं आसतना केन्ना म्हाका संवय आसली फोकाण करपाची. मागीर एक गांवांत तियात्र केलो आनी तेन्ना म्हणलो आगुस्तीन तूं कॉमेडी कर. सो तेन्ना त्या कॉमेडीचेर उरलो आनी मागीर कॉमेडियन आगुस्तिनो जालो. हय. तियात्रान तुजो पयलो तियात्र खंयचो आनी तातूंत तुजो अनुभव कितें? म्हजो म्हणजे गांवचो सोडून जाल्यार पयलो तियात्र म्हजो हांव पयलो जमनी वयल्या हेडांतान येयला. कार्निवाला हेडान नासतालो, आल्बर्ट रोमाचे हेडान नासतालो आनी मागीर तेजेच आल्बर्ट रोमाचो म्हणून हे तियात्र जालो ओनोट म्हणून. तितून हांव पयलो. मागीर लिनो, मागीर जॅक फेरी, झुजा रोड, मागीर मुखार वचत रावलो. आतां ताका मागीर लिमीट आसना. पूण तियात्र तुजो पयलो तुका उगडास जाता? हय, आल्बर्ट रोमाचो ओनोट. ओके. आतां तुजो अनुभव कितें आसलो? अनुभव म्हणजे प्रदीप बाब, तेन्ना मरे ते ल्हान आसतना मरे आमकां मोठे अनुभव म्हणटा ते उतराचो उडतू खबर आसना. अनुभव म्हळ्यार कितें आसतालें. पूण तेन्ना मरे अनुभवा लागून कितें जातलें ही आतां कोणा कडेन थोडे कडेन डायरेक्टरांचे मरे त्या तुकडे जायत सांगत. पूण हांव सांगत तें सोच सांगता ते तेंपार हांव ल्हान आसतना तेजो अनुभव म्हणटा उतरां म्हाका उडतू खबर आसना. सो हांव आम देखून सांगता हांव कांयच नोक आसलो सोत न्हू. तेन्ना तूं म्हणजे अशें करून तुवें चिंतलो म्हणल्यार आमगे एक चान्स पडटा हेडा आनी आमगे एक तियात्रान चान्स पडटा. आतां अनुभव म्हणून कितें काय अशें जातालें. सो तेतून म्हणजे कांयच खबर आसना. सो तें नोकालो तें आतां वय करून म्हाका सांगपा नाका. म्हणजे आपल्या मनान कितें आसा तें स्वत उलोवंक जाय. सारकें. आतां हितून तेका लागून सांगलो काय तेन्ना तेद मरे हें ना हांव कांयच नोका आसलो त्या तेंपार अनुभव कितो आनी हांव नोका आसलो हांव मुखार पावतो देखून जाल्यार. ओके. सो तितून कांय आयडिया नासलो मुखार. आगुस्तिनो बाबा, तियात्र सोडून तुका आनी कितें लायक जाता? म्हणजे फिल्मां पळोवप, वाचप आनी ह्या सगळ्याचो तुज्या बरपावळीक तुज्या तियात्राक कितें फायदो जाला? सोच सांगपा म्हळ्यार मरे जेन्ना हांव फूल स्विंग तियात्रीस आसा कॉमेडियन जाचे पयलीं मरे म्हाका पिक्चर चड लायक जातालें. म्हाका स्वता लव स्टोरी मागीर थोडी आदली पिक्चरां न्हय 10, 12, 13 पार्ट देखून चोयलो हांवें. म्हाका उगड आसा हांवें SSC आसतना फिल्म्स चालू आहले आनी त्याचा 2 सब्जेक्ट. एक सब्जेक्ट आन्सर कोण आसा विशांता पिक्चराक गेल्लो. हय. आनी हिंगसर इस्कॉल सोडून तातूंत मागीर तांकां खबर ना आतां ती मेली आनी तांचे कडेन आतां कळटलें.
हांव हिंगसो वास्को तियात्र पिक्चराक गेल्लो एल्मो ती हो वय वयता एक टी शर्ट वयल्लें थोडे फ्रेंड हिंगसो तेन्ना हांव फिल्म चड चितालो पूण मागीर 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 मरे फिल्म चोवपाची बंद जाली चड तियात्रान पडलो आनी मागीर मरे म्हाका बूक वाचपाचें मरे मातशें चड मोग लागलो कित्याक मरे बुकांतल्यान जायतें मेळटा आनी म्हाका सदां म्हगेलें पब्लीक तियात्र पुलीस तियात्र मरे म्हाका तें वाचून मरे म्हाका चड आयडिया मेळ्ळ्या आनी म्हाका दिसता हांव कोणाक क्रिटिसायज करपाक सोदना म्हाका जायती बूक आहाय म्हणजे एक दोन शेल्फ बुको बोलो आसतले नाजाल्यार हें जाता तुका आतां एक पन्ने घरा मातशें सिट्युएशन सारकें ना आमी लंडन गेले तिने वाडो येवन घर भर खायले म्हणटरी ते बूक हांवें काडून एक हँडबॅगा सुटकेसी भरून दवरल्या इतली बूक मुखार हांव हूंय गेलो न्हू हांव पयली बूक आहा थिंग वयता आनी तें बूक म्हणटा कितें पॉलिटिकल कितें आहा तें मागीर शिवकेरागे तेका मुको बूक आहाय शिवकेरा आनी तेगे म्हाका सुद्दां पब्लीक तियात्र न्हू त्या हेजेर थोडे तेगे सब्जेक्टाचेर हांवें तो मुखार गेल्लो म्हळ्यार हांव चुकपाना सत्य कॉमेडियन अगोस्तिनो तुमच्या मुखार दोत्ता हें नांव केन्ना कॉमर्स जालें जेन्ना हांव म्हजें पयलोच तियात्र बरोवपाक कॉमर्स केलें तेन्ना कॉमेडियन अगोस्तिनो तुमच्या मुखार दोत्ता हें मुखार हें म्हणपाकूच जाय नाजाल्यार तियात्र स्टार्ट जायना आनी तें येयलें सुसेग तियात्रांतल्यान म्हजो पयलोच तियात्र सुसेग तेन्ना येयलें कॉमेडियन अगोस्तिनो तुमच्या मुखार दोत्ता आपलो पयलोच तियात्र सुसेग हांवें अनुभव घेतला सो तुज्यो जशे जशे एसायो चलतात तशें तशें तुजें बरोवप जाता आनी कॉमेडी तुजी तियात्राच्या आदले दीस नाजाल्यार तियात्रा दीस पासून जाता तुका दिसना तूं एक्टरांचेर अन्याय करता म्हणून स्वता रे पूण तितून प्रदीप बाब कितें जाता मरे चोय हांव नाको दुसरी डायरेक्टर घेवंक जाय हांव मरे मुगेली स्टोरी रेडी जाली न्हू हांव पयलीं तियात्र बरोवन मागीर एक्टर कोना कॉन्सेप्ट भितर आसता वय पूण म्हाका अमकोच रोल फॉर एग्जाम्पल चोय पांय तियात्राक म्हाका तूंच जाय म्हणून तुजे बोले येयल्लो आतां म्हाका पांयचो रोल आहा तो पांयचो रोल करपा आनी जायते एक्टर आहलोले जायते आहलोले पूण म्हाका मुगे घोस्त आहा तोच मेळो न्हू म्हाका मागीर ताका यूज करपा हांव जाणा कितलो यूज करूंक जाय तो सो त्या प्रमाणे ते पांय तियात्राक हांवें तुका यूज केल्लो आनी म्हाका जाय तेश करून आनी म्हाका कळ्ळें न्हू तुका कितको जाता आनी कितू फास्ट जाता तर त्या डायरेक्टर आनी मुगे एक हॅबीट ती त्या एक्टराक तें कोण घेवपाचें हांव जाणा जेन्ना सर तियात्रांक हांवें सालूक एक विलनाचो रोल दिलो आनी नेक्स्ट पुलीस तियात्रांत एक पुलिसी रोल दिलो आपल्याक जावपाना म्हणलो पुलिसीचो तो तुका चलता म्हणलो ना मॅथ्यूवाची म्हणलो हांवें म्हणना पुलीस तूं ना जायना म्हणलो हांवें तो फकत शिका न्ही पण आयज पासून तो म्हणटा आगोशीर म्हणटा तो सदां विलेन आसलो पूण सालू हिरो हांवें केल्लो पण आयज पासून म्हणटा म्हणजे जायत रोल केले पूण म्हणटा पुलीस तियात्रा पडटा आपल्या लुगार दिल्लो एक प्लॅटफॉर्म दिल्या न्हू त्या नांवाचें आयज पासून आपल्या orत्या म्हणटा तुवें केलो म्हणजे हांव जाणा कोणाक कितें करून भायर काडपाक जाय तें हांव तें शिवर कोण घेता वेरएज कॉमेडी जालें न्हू सेल्वी आनी जेनेट म्हणटा ती मुगेली सो ताका ब्रोइन दिवपाक देखून गरज ना वयांनी ना तियात्राक आमी हिंगसान लंडन रिलीज केलो तियात्र एअरपोर्टासून डायरेक्ट स्विंडन गेले तियात्र स्टार्ट जालो फर्स्ट कॉमेडी कितें राव सांगता तियात्र स्टार्ट जालो पूण फर्स्ट कॉमेडी सांगलो ना पूण मागीर सांग एश कर तूं यो एश कर आनी तें मरे मुगे बॉडी लँग्वेज कळटा हांव थिंग ते पड्डे हांव ना म्हणटो ती बायलें हाय न्हू ती एक बॉडी तेजेर ती मरे घेवन गेली कित्याक म्हाका पांय तियात्राचो उगडास जाता तूं बस चलयतालो वास्को आमचो शो फर्स्ट शो आनी तूं बस चलयता आसतना तांकां दोगांयकूय सांगतालो सो जेन्ना मरे कितें जाता तुगे टीम बरी आहा न्हू सो तूं टीम आतां फॉर एग्जाम्पल एक जॅविनाची खबर सांग तुका पयलीं जॅविन एकलो करतालो शुटींग आतां मरे ताका टीम आहा आतां त्या टिमीचेर ताका विस्वास आहा तो दिसा 3 काजर करता 3 दिसान 9 केलें तेणें होय सो अरे जॅविन तें तुगे काजार फ्लॉप मरे ती फोटोग्राफी फ्लॉप मरे जालो ना जालो तोच करतालो एकूच सो ताका तेगे टिमीचेर विस्वास आहा सो तें म्हाका मुगे टिमीचेर विस्वास आहा ऑन द स्पॉट देखून ती मुगे प्रदीप बाब आतां थिंगा मरे तें हें उतर आहा तें काड मरे हें उतर म्हण प्रदीप बाब म्हटलें हांव जाणा इवन फॉर एग्जाम्पल जाजू जेसिका रोमा ती म्हाका सगळीं नाचोन गेलें ती जाणा आसलोली मुगेली सो आनी हें तें तुगे सारकें कॉमेडी हांव पयलीं केशी बरयना इवन मुगे तेका कोण सेली जाणा आसतलो आनी बी कोण नाचले तें सगळें जाणा आगोस्तीन दितालो पूण दितलोच तें एक बरें देवागे धेणे अशें म्हाका आनी म्हजी वरी तें मुगे एक्टर जाणाय तें हाल कितें तरी येतलेंच आनी तें कितें तरी बरें जातलेंच म्हण ओके म्हणजे अब्दुल कलाम आपल्या एका बुकान म्हणटा की
देवा खबर आहा आपणे कसले कसले एक्टर दोतोरचे धाडल्या होय. आनी त्या एक्टरांक कितें कितें काम दिवंक जाय तें तो देव जाणा सारकें. तेच भशेन तूं जाणा तुज्या एक्टरांक तुवें कितें काम कितें दिवपाक सारकें ऑफकोर्स सारकें त्यामुळे अब्दुल कलाम म्हाका लागून म्हणून आसतलें खरें बरें अगस्तीन बाब आयज सिर्विसेक लागून जायतो लोक जायते तुकोस घेतात हय जायते त्रास काडटात हेचे ते पांये पड आनी कितें कर जायते वेगवेगळे तरेन सर्वीस मेळोवंक ट्राय करता सारकें पूण तुवें तियात्राक लागून सर्वीस कित्याक सोडली ना कितें जालें प्रदीप हांव मरे रोजरी कॉलेजीन एज ए प्यून अटेंडंट म्हणून 17 वर्सां काम केलें ते कॉलेजीन म्हाका स्टाफ इतलो बरो आहलो हांव मरे आमचे तेन्ना तियात्र मरे रातची जाताली आनी घालपाक म्हळ्यार 2-3 जातालीं हांव मरे वचोन मरे म्हाका झेम येतालें न्हिदतालो केन्ना न्हिदलो न्हू एक लेक्चर जातरी बेल मारपा मरे हांव न्हिदून वतालो मुगे स्टाफ आहा न्हू नॉन टिचींग स्टाफ इवन केन्ना लेक्चरर आहाय ते देखून मरे येवन ते क्रिंग करून ते बेल मारून ते गेले सो जेन्ना मरे एकूट आसता न्हू मागीर मरे पुलीस तियात्र चल्लो मरे चड नेटान चलपा लागलो आनीक म्हाका दिसता मागीर मारगांव एकू हॉलान 53 काय 50 शोज केले एकूच हॉलान विद्यानिकेतना आनी तेजे 200 शोज क्रॉस जाले मागीर बायल कितें म्हणपाक लागली चोय तूं गव्हर्मेंटाक सारकोच चड फटयता चड फटयता अदी बरें आतां आमगे तियात्र चलताय अदी बरें ती सिरीज न्हू सोड रे आनी कोणाक करूं आमी बरी आहाय न्हू तियात्राचेर सारको फटोवपा जायना गव्हर्मेंटाक हांव सारको खरें हांव सांगता फटयतालो आनी म्हाका बरें प्रिंसिपल बी कांय म्हणनासले रे त्या बारी सो ताका एक बरें बरें ओर आसतालें एक आमगे कॉलेजीन एक बरो रायटर डायरेक्टर काम करता सर आयज तियात्रान चलोस पूण हांव एक काम करून वयता रे सो ताका लागून ती सिरीज सोडची पडली आनी तियात्र घेवन भोंवच पडलो सो तुका ताचें तेन्ना वायट दिसोंक ना पूण सर्वीस सोडटा म्हणून दिसलो न्ही जायते म्हण हांव अजून मुगेले कॉलेजीन मुगेले स्टाफाक मेळो वयता आतां पयर लंडनसून येयला मुगेले आमगेले कॉलेजीन लेक्चरर आहा तेंक मेळो आनी हांव येयलो तो चोवन कितली जाण येयली आनी एकामेका आपोवपाक अगुस्तीन येयला म्हूण सो स्टाफा कडेन मुगे रिलेशन बरी आसलोली सारकी मागीर मरे ते हांवें नाका म्हण कित्याक तियात्राक मरे चड मुखार येस पावलो चड मुखार पावलो म्हणजे फर्स्ट 5 डायरेक्टर काड जाल्यार तितून मुगे नंबर आसतालो 1 जावं ओ 5 जावं ओ हुंचा जावं पूण तितून हांव आसतालो हांव 1 म्हणा 5 नंबर मुगे आसतालो सो चड मुखार पावलो म्हणटकीर कितें जालें दोनी हँडल करपाक जायना जालीं आनी मागीर हांवें बसूय घेयली आनी सगळी सो चड म्हणून हांव वचना बरो आहा थोडे बरो पेन्शन येता सुशेगाद आहा तुका चीफ गेस्ट म्हणून आपयल्लो फंक्शनाक आनी तुमच्या प्रिंसिपलाक गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून आपयल्लो ना प्रिंसिपलाक न्हू ते मरे कुंकोळे कॉलेजीन मरे फोक डान्स कॉम्पिटिशन आहलोलें आनी मरे फादर वॉल्टर आमचो प्रिंसिपल आहलोलो सो सराक प्रिंसिपलाक हांवें सांगलें सर फादर म्हळ्यार हांव मातसो कुंकोळे कॉलेजीन म्हाका वचपा जाय कित्याक म्हणलो आमी फोक डान्स कॉम्पिटिशनाक हांव चीफ गेस्ट आहा फादर राजा सो गेलो वच म्हणलो लागोस्तीन गेलो मागीर कुंकोळे म्हाका रिसीव करपा न्हू भायल्यान ते भुरग्यां दवरले जायते आतां आनी ते व्हरताले न्हू कॉम्पिटिशनाक वचयात म्हणून रिसीव करपाक आनी एक लेक्चर आसलो फ्रॉम पोंडा तो आमगे कॉलेजीन लेक्चर बी दितालो फाटीं तो कोवीड जावन मेल म्हणून हांव जाणा हांवें फेसबुकार पयलें तो म्हाका डायरेक्ट गेलो आनी प्रिंसिपला बली गेलो ते हाय सेकेंडरीच्या आगोस्तीन सो तो कॉलेजीन शिकयता म्हणलो हांवें ना हांव कॉलेजीन पिवन आहा कुंकोळे कॉलेजीन फंक्शनाक रोजरी कॉलेजीचो पिवन चीफ गेस्ट आहा सो तेंक मरे ते सीन मरे मातशे दुसरे भाशेन आसताले पूण प्रॉब्लेम कांय ना आनी हांव मरे केन्ना मरे हांव कोण तो सांगपाक हांव केसलोच ना केसलोच ना हांव पयलो मोटरसायकली भाडें मारतालो SSC करून हांवें मोटरसायकली भाडें मारलें आनीक जेन्ना फर्स्ट कॉलेज नावेली येयली रोजरी कॉलेज प्रिंसिपल न्यू मंथींग कॉलेजीन येयलो त्या कितें करून मुगे मोटरसायकलीचेर पावयतालो भाडें घेतालो हय सो अशें पयलो मोटरसायकली भाडें मारतालो मागीर अशें कोणाले घरा पेंट मारपाक वयतालो कोणाली बांय उसपुपाक वयतालो घर मोद्रा करूंक वयतालो सो हांव पोस्टांतल्यान न्हू वयतालो कोण मेल्यार न्हेसोवपाक वयतालो आनी सगळें फोंड न्हेसोवपाक वयतालो हांव हिंगसो पार्रा देखून फोंड न्हेसोवपाक गेला हिंगसो पार्रा खूंय तूं म्हाका पळय आनीक मेल्लें न्हेसोवपाक वचपाक आनी ताका लागून म्हाका मरे देवान म्हाका मरे मातशें आनी इल्लेशें स्ट्रॉंग हें दिलां सो मेल्ले मनशाक काडपाक एक्सिडेंट जाता ताका काडपाक तें मुगे एक हॉबी अशी मेल्ले मनशाक हांव एकलो न्हेसयता हय सो आनी ती मेल्ली म्हजी फाटल्यान आहाय हय सारकें अगस्तीन बाब तुवें तियात्र काडले बरें चल्ले हय
फिल्माय काडली हय. ह्या दोन्ही मळा वयलो तुजो अनुभव कशें फिल्म काडपाक हांव पयलीं मरे मेनफा म्युजीक फेबियनाक मातसो वयर दवरता कित्याक ताका लागून हांवें तें पयलेंच पिक्चर फिल्म काडपाक आसलो मार ताका सोड नाका सो तितून तेगेलो चड हात आसलो सो आनी मागीर ती पयलीं 2 फिल्मां आमी म्हाका दिसता मेनफान राजेश सागेन केली पूण मागीर चडशीं हांव आमचे जविना बाराबू फिल्म करता VCD काडल्यो पयलीं ऑडियो CD काडल्यो पूण जोक्स मुगेले चड कांतरा हांव सिंगर न्हू पूण हांव आजून देखून पिक्चरांय करता आनी CD करता पूण मरे फेवरेट म्हजे तियात्र जे तियात्रांतल्यान करपाक मेळना सिडींतल्यान मरे एकू पाटी करून काबार जालें तियात्रांत तें एक्स्ट्रा करून पळोवपाक मेळटा आनी तियात्रांत लायव्ह जाता तुजी फिल्मांतली खंयची फिल्म चड क्लिक जाली म्हजी फिल्म चड क्लिक जाली चड उमकें म्हणून ना एज अ कॉमेडियन म्हाका मुगे सगळीं क्लिक जालीं त्या तेंपार पयलीं म्हजीच मार ताका सोड नाका मागीर सॉरी पाय मुगेलें चड जाण बरें म्हणटा कित्याक चडशे कॉमेडियन तितून आसलेले सॉरी पाय चड बरें चोवपाक गेल्यार सॉरी पाय चड बरें मागीर तियात्रांतली देखून हांवें तें पब्लीक केलो आसलेली चुकी नासलेली चुकी तेंय केलें जायते कॉमेडी फिल्मां चड जालीं सगळीं म्हाका नांवांय हातूं कडेन आसना पूण सॉरी पाय चड बरें अवसीन बाबा तियात्रान आमी ह्या त्या वेगवेगळ्या गांवांनी वेतात आनीक आमी आमचे परफॉर्मन्स करतात तियात्र करतात जायते फावटी बरे वायट अनुभव येतात तुका असो कितें अनुभव आसा वायट अनुभव म्हणचे मरे कितें वाटेर वयता आसतना घडटा जावं आनी कितें जाता जावं स्टेजीर कितें जाता वायट अनुभव म्हणटा एक सारको ती आमी आमचो शो रिलीज करून सावंडीसून आल्दोना वयताले आमकां कुटार देंवतेचेर एक्सिडेंट जाल्लो ती सारकी मुगेले हितून हिस्ट्री मुगेले बस जाली ती म्हणटा बस ही केली ती चड डेंजरस सारकी तसली मरे आनी म्हाका सुद्दां मुगेले लायफान अशें करून आनी मागीर ती बायल मेल्ली एक्सिडेंट जावन दुसरे दिसा 2-3 सारकी ती मेल्ली ती एक सारकी वायट घडणी मुगे तियात्र वयता आनी तो मागीर आल्दोना शो कॅन्सील जाल्लो आनी बरी हॅपीएस्ट आनी एक मरे कितें जालें मरे एक फेरी गेलो तियात्र म्हापसा करून मरे आमी वास्को येयले हांव जायत फावट सांगता 10:30 वास्को पावले लोक रावता तो तियात्र इगोजीन गायलो फादर कालदेर म्हूण जॉन कालदेर अशें नावेली आहलो तो म्हाका गूड आसना नांव सारकें पूण कालदेर अशें कितें तियात्र करून गेल्यार मुखार हांव तांबड्या कुर्तीन हाटल्या एक देखून पडना पड्डोच ना अरे आनी लोक बोल्ला आतां कोतले कितें सायडीक फायल्यो आहलोले पड्डे बी आहलोले हांवें उगत केलो ना कालसां बालसां काडले शर्ट बर्ट काडून पडला शॉर्ट पॅन्ट घाले आनी वयर वचून आख्ख पड घातले फायल घातल्यो आनी वदोरा भितर तियात्र रेडी केलो सेटींग रेडी केलें फादर येयलो आनी प्लातील धाडलो ते तियात्रान प्लातिलाक फादर रोवपालो आनी फादर म्हणपाक लागलो प्लातील बाय मोलालें बरें जालें मोलालें तुमी एक स्टेज मॅनेजर घेवन भोंवताय म्हूण बॉडी बॉडी घालपा जाय म्हूण प्लातिलाक मोलालें फादर तूं कितें रे मोलालें तो स्टेज मॅनेजर तो आमगे मेन कॉमेडियन मरे कॉमेडियन आगुस्तीन म्हणटा तो हो मरे हो म्हणून फादर म्हाका वयर चोयता आनी वयर म्हाका मातशी भोंवता हांगा काण आनी गामी सारकें बुडाला सो त्या दिसा हांव ना जालो तो तियात्र जावपा नासलो तो तियात्र केलो आनी तितून चित्राय आहलोलें दुसऱ्या दिसा काय तिसऱ्या दिसा फादरान मरे म्हाका एक बरें टी सेट धाडलें चित्राको दिन तो त्या दिसा तरी हांव ना तो तियात्र जायना सो तें एक देणे आहा मोकडे कोणालो तियात्र बंद पड जालो तो पडी घाल मुगे पडी घालून मुगे तियात्र करपा जाता शिरोड्यान केला तें वय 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 तुजे कितल्या तियात्रांची सेंच्युरी जाल्या म्हजे 3 तियात्रांची सेंच्युरी जाल्या गॉडफादर पाय आनीक पब्लीक आनीक पुलीस 1 डबल सेंच्युरी पूण पुलीस पार्ट 2ची एक दाखलीशी बरी खबर म्हणटाय ती 12 दिसां 25 शो जाल्ले 12 दिसां पुलीस 2 12 दिसां 25 शो पूण सेंच्युरी जावना तेजी लोक म्हणटात आतांची कॉमेडी वल्गरिटी कडेन वयता हय तूं एक कॉमेडियन हय तुका कितें दिसता प्रदीप आनी कॉमेडी कशी आसूं हय स्वत सांगपा म्हळ्यार मरे पयर मिड डे आर्टिस्ट प्रोग्राम आहलो म्हजो त्या दिसाक मरे क्वेश्चन येयलो हांव स्वत सांगता प्रदीप हांवें थिंग कॅमेराची हिंग तरी सांगलें न्हू शी हांवें केन्ना केलें ना म्हणल्यार आदलें रिकॉर्ड काड जाल्यार हांव सांपटलो हांवें पयलीं मरे वाल्गर कॉमेडी केल्या फर्स्ट स्टेज केल्या पूण मागीर मरे म्हाका तें रियलायज जालें लोक उलयता तें वाल्गर सोबना कित्याक मरे आनी मागीर पाहिजे बारा मरे भुरगीं येतात हय सो मरे डिसेंट काना मरे लोक मरे आसपा टायम आसता मागीर मरे
तेजे उलयता सो मरे तें बरें दिसना हांवें तें बंद केलां पूण मरे न्यू भुरग्यांक इतलेंच आमगेलें तियात्र मुखार वचपाक जाय जाल्यार मरे वाल्गर आहा तें बंद करपाकूच जाय कितें ना कोण एकलो तरी मरे तुका रायट अप कोता आनी फोटा आनी तो पेपर मरे संवसारा पावता आनी आतां मरे यूट्यूब आनी फेसबूक जालें मरे आनी घाणी जाता सो आनी हांव कितें तरी जावपा जाय वाल्गरिटी बंद जावपाकूच जाय आनी न्यू कॉमेडियन जाता ताका मुगेलें मागणें अशें कोण ना काय डिसंट जायत येता आमी आमगेले वाल्गर कॉमेडियन म्हूण आमचेर एक शिक्को मारून घेश न्हू आमी बरें करून आमकां तियात्र चलोवपाक म्हूण आमी बरें करचें अगोस्तीन बाबा आतां तुवें सांगला ते भाशेन आपूण पिवनाची सर्वीस करून वयर सरला सो शिकोवपूय आपलें लिमिटेड आसलेलें हय हय आनी तूं एक कॉमेडियन कॉमेडियन पूण पाय ओल्ड एज होम पुलीस पब्लीक हे विशय तुज्या बरपावलींतल्यान कशें कितें एक आसताच पर्सन केन्ना मरे पॉलिटिक्सा वयर मरे उलयतलो न्हू जाल्यार मरे तुका पॉलिटिक्स कितें सोजमो जाय तुका कांय समना न्हू जाल्यार तूं बरयतो कितें आनी मुगे मरे केन्ना एक इशू पेसो तो मरे तो भुरगो चोल तें चोर तो तूं मुडी चोर कित्याक तेणें तुगे चोला हांव कित्याक ताका चोर म्हणू मुगे चोल ना तेणें सो तुगे चोला तूं चोर मुडी सो अशें मुगे भाशेन कितें तूं कितें कोता न्हू कितें करूं सोदता न्हू तूं पयलीं तेणें जाण जावपाचो तूं कितें करूं सोदता तें हांव कितें करूं सोदतालो कितें एक पाटी मरे धाकलो भुरगो मरे हांवें कितें वाचलेलें ड्रॉईंग काडटालो सो तेगे ताका कोण तरी विचारली बाबा तूं कितें ड्रॉ करता तो म्हणला आपूण देवा ड्रॉ करता मोला देवा पितायत मोला तेणी सांगलें पूण बाबा देवा आयज पासून कोणें चोयलें ना मरे आपूण पितायतली मागीर तुमी चोयतली मोला पयलीं आपूण पितायता देव कोण तो मागीर तुमी सगळीं चोयतली सो ते सो आपूण कितें कोत्ता तें कळोंक जाय आनी मरे पब्लीक तियात्र मरे पुलिसांचे मरे बरोवपा मरे एक मुगे तें इल्लिगल कितें जातालें न्हू तें म्हाका बरें दिसना पळय अशें सो बरें दिसना म्हणजे हांव कोण रे तें सुदरावपाक पूण तितून एक तियात्र कोचो आनी बरो जावचो अशें म्हणून मुगे हें आसलेलें पूण हो तियात्र कोता आसो मरे बरयता आसो मरे हांव आदोगादूय न्हू हांव पुलीसूय न्हू सो पुलीसूय कितें जाणा हांव डिवायस सेमी जायत पाटी मेळ्ळा आनीक रेप जालें जाल्यार हुंच क्लॉज लावपा जायो कितें जावपा जायो हें आदोगादा कडेन विचारतालो आदोगाद म्हगे फ्रेंड आसलो हांवें थोडे आदोगादा कडेन विचारलो पूण सेमी कडेन चड विचारलोलें आनी तो म्हाका क्लोज जालो पूण मागीर मरे कोणें खबर घेयलें मरे पुलीस तियात्र म्हाका सेमीन बरोवन दिल्लो म्हूण पूण हांवें सेमी पूण त्या मनशाक सांगलें सेमी केन्ना सांगपा ना म्हूण बरें केन्ना सांगपा ना पूण सेमी सांगलें तो म्हणलो तुका दिसता हांवें म्हणून हांवें त्या मनशाक सांगलें सेमी केन्ना सांगपा ना पूण हांव सेमी म्हणल्यार गेलां गायडन्स घेवपाक कित्याक हांव पुलीस न्हू आर्टिकल आसा हांव खूच सेक्शन लावपा जाय तें विचारपाक आनी तेणें म्हाका खूच सांगलां पूण थोड्यांक खबर गायली सेमीन बरोवन ना हांव विचारपाक गेलो हांव मुगे तियात्र बरें बरोवन स्क्रिप्ट दिलो न्हू हांव मुगे आर्टिस्टांक देखून सांगता तूं देखून जाणा आसतलो हो तियात्र हांवें बरयला एकल्यांनी बरयला हांव आतां वाचलां हितून कितें तरी तुमकां दिसता अगोस्तीन हें रॉंग हांव अशें जावपा जायना सारकी करी हांव हें हांव सदां म्हणटा एग्री कित्याक मरे हांवूच चड जाणेस ना कित्याक टीम वर्क तो आगोस्तीन हें तुवें उतर गायला न्हू जायना तेशें हय आरे वय मरे न्हू बरें बरयता वेरी गूड हांव कित्याक तें करेक्शन कोण आमी समाजा करपा जाय नॉक तें मरे समाजा मुखार समाजा मरे मिसगायड करपाक जायना सो मरे आनी तें पब्लीक तियात्र मरे हांव तुका सांगलां शिवकेरा बुकाचेर मरे म्हाका तेगे कितें तरी मेळ्ळां आनी तितून हांव गेलां बेश्टें म्हाका राती बसलो कोण सपना पांय मेलो म्हूण गेलो पांय न्ही सांगलो बाबा हो तियात्र कर इश्टोरी पांय न्ही कांय सांगना सो कोणे तरी कितें कोणागे तरी कितें वाचलां तितूंतल्यान म्हाका मेळ्ळां आनी तें मुखार वयलां तातूंतच पांय आनी ओल्ड एज होम वय ओल्ड एज होम मरे हांव जायत पाट म्हाका ओल्ड एजान मरे अशें करून जायते कश्ट जाताय ते मरे दिसती पडटाय तितून आमी केन्ना खंय वयताय न्हू ओल्ड एज होमाक हांव जायत पाटी गेला सो ते कश्ट आहा ते दिसती पडटा तेजी आमी कित्याक कश्ट न्हू हें केलें तितून तूं आहा ओल्ड एज होमान पिक्चरान पांय तियात्राचें देखून हांवें पयलें मिड आर्टिस्टा सांगला हो सब्जेक्ट येयलो हांव मरे भुरग्यांक पावय तियात्र मरे लायनीन मरे एक दादलो मरे सदां चलो हांव तुका सांगलो सद म्हाका सदां चलो तो जोत्या पार्ट घायलो तुका हांवें सदां तो मरे हाटल्या म्हणून चोयत असो तेका आपल्याक कोण लिफ्ट दिता काय म्हूण म्हाका ताका मरे लिफ्ट दीन दिसताली पूण सकाळीं मरे हांव मरे मुगे भुरग्यां पावचे वयतालो तो बरें चलो वयतालो मागीर म्हाका दिसलें हो कोणाचो तरी पांय आसतलो आपल्यागे भुरग्यां लागून कितू कश्ट कोत काय बाडो हिंगसो तो चलो वयत बाडो फाटल्यान पयता सो तो एक मरे म्हणजे मन येना तो एक मेन पॉयंट म्हगेलो तो
पाट देखून तूं इतलो बरो कोतालो पळय तुज्या भेंडाक 600 रुपयाचो बेल्ट बाबा तो पळय तुज्या मोच्याक आनी म्हजो बेल्ट पळय रे सुतली मरे पळय तुजी जोत मोचे आनी पळय म्हजी जोती आख्खो संवसार आकोर दिसती पडटा बुराक जाताले सो तो पाट कोता आसतना मरे म्हाका देखून रडो येताले आनी तो बरयता आसतना देखून मरे हांव केन्ना कोता न्हू सो भायले एक वाचून दाखयता पयलें हय आनी मागीर मरे म्हाका बरयता आसतना म्हाका रडो येयलें न्हू हांव जाणो तो क्लिक म्हणून म्हगे पाट सो तो एक मेन दादलो आसा तो पांयचो कोरपाक तर मरे हांव कोश्टांतल्यान वयर सोलो देखून मरे ते कोश्ट हांव जाणा आनी ते देखून सांगलां आमी 7 जाण भाव भयण 7 जाण पांय टेलर आमगेलो दुसरे भाव ते कालसां लांबे जावन लांबे मोडया जावन म्हणून तें घालन तो पयलीं 8 मेसा वयतालो मागीर तेंच कालसां घालन हेस्ता मेसा वयतालो हय म्हणजे हांव व्हडलो तें कालसां मागीर हेस्ता वयतालो म्हणटा मरे ते कोश्ट मरे हांव जाणा देखून मरे ते कोश्ट म्हाका बरोवपाक कांय न्हू आमी मरे सकाळची मरे इस्कॉल आमकां रोज हायस्कुलान वयतालो थिंगसून 5 मिनटांनी धांवन गेले घरा पावताले सकाळी च्या पिला म्हणून मागीर सांगताली बाबा इंटेल घरा पडटा 10 वन घराक येवन पेज करून धुताली आमी 10 वन घराक येवन 15 मिनटां रिसेस न्हू तो 5 मिनटां भितर पेज येवन धांवन पुतून वयताले सो ते मरे कोस्ट ते पेज तो हारयाचो ते मरे हांव जाणा आसलो जेन्ना तूं जाणा तें तुका बरोवचें मेळटा तूं दूख नको न्हू दुखा वयर तुका बरय तें मरे राबीश ताका लागून ते तुजे दोनूय क्लिक जाले हय गॉडफादर देखून बरो तियात्र तो गॉडफादर सो मरे दुकानल्यान मरे वयर चडपाक मेळटा आनी तुवें दूख काणा तें तुका बरोवचें मेळटा अगस्तीन बाबा एक आतां वेगळो प्रश्न आतां तूं लंडन करता आनी सगळे तियात्रीस लंडन वयता आमचे गोंयचे तियात्र मोगी म्हणटात तियात्र माची कोण सांबाळटलो हिंगाची हय ना प्रदीप हांव गेला न्हू हांव मुगे भुरग्यांक चिंतून आसा गेला एक्चुली म्हाका वचपाक नाका आसलोलें मुगे तियात्र चल न्हय हे आमी फर्स्ट सेकंड प्लेस आसलो तियात्र सोडून गेला सगळे म्हणून हायस्ट नंबर ऑफ शोज मुगे जाताले ते सोडून हांव गेला तियात्र चलनासले धांवताले ते सोडून हांव गेला भुरग्यांक चिंतून गेला कित्याक मरे आमगे पुरो आसा लायफ पुरो पूण थिंगाय वचून हांव बंद पडना आतां मुगे तियात्र आसलो थिंगा पास्ट रेडी आसलोलो तो आतां बिकॉज ऑफ कोवीड मातसो पोस्टपोन जाला तेजी हें जातली आतां हिंग तियात्र मरे न्यू जनरेशन जायत येता तेमी तें सांबाळपाक जाय आनी तियात्र मरे बंद पडोवपा ना तियात्र चालूच उरतलो बंद पडोवपा ना तो हिंग जावं लंडन जावं लंडन तियात्रीस चड जाले ते चलयताय थिंगा कोत्ताय आज बिकॉज कोवीड तियात्र येयलो तो आजून काबार जालो ना मरे तेका लागून आमगे मेन तियात्र फाटी उरल्या कोवीड काबार जातलो आनी आमगे मेन तियात्र मुखार वयतलोच आनीक एक बरी गजाल आसा की तुमी आसल्यार आमी ही तुवें यूट्यूब चॅनलाचेर कॉमेंट्स केल्या सिरीज आनी हांव आयकता ते भशेन A to Z तुजें करपाचें मनान आसा आनी अपूर्बायन म्हाका एक रोल मेवला म्हणटकूच ह्या तुज्या यूट्यूब चॅनलाक रिस्पॉन्स कसो कितें आसा पयलीं मरे तुका सांगता हें मरे स्टार्ट जावपाक कितें तें सांगता तुका लोकांक कळोवंक बरें तर मरे म्हजें मना येयलें आतां हांव लंडना कितें कोत्तलो जॅविना फोन केलो जॅविन म्हळें मुगे एक प्लॅन आहा A to Z म्हळ्यार अल्फाबेटिकल ऑर्डर आनी बेस्ट आयडिया मरे वस रे मुखार म्हणलो पूण वस म्हूण सांगला पूण जॅविन वस म्हूण जाल्यार हांव थिंगा आहा कितको वयतलो हांवें म्हळें रायटर हांव डायरेक्टर तूं आनी कितें रे म्हणलो हांवें नाल्यार जावपा ना हिंग सगळी हेडेक तुवें घेवपा जाय ओके म्हणलो चल या म्हणलो तूं हांव आतां थिंग समोर तें हांव बरोवन धाडटा एक्टर देखून सिलेक्ट हांव करता कित्याक हांव एक्टर सिलेक्ट करून मागीर तो रोल बरयता कोणा तो तें मागीर हांव सगळें जालें म्हणटकीर तें हांव जॅविनान धाडटा तेजी कॉपी काडपाची तेजें वांटपाचें एकून दिवपाचें त्या एक्टरान दिवपाचें तें काम जॅविन एकलो करता ती हेडेक म्हाका कोण जॅविना चड हेडेक ती पूण तो आख्खें तो हँडल करता त्या सांगलो आगूस म्हाका ते पयश्यान देखून आपूण चोयता तूं म्हाका बरोवन धाड पयलीं सद्याक तुमी आसल्यार आमी हें टायटल कित्याक दिलें काय विचार म्हाका पब्लिकाक लागून हय कित्याक पब्लीक ना आमी नाय हें पासून हें पब्लिकाक सांगलां तुमी आसल्यार आमी म्हणजे तियात्रीस आमी कलाकार तुमी पब्लीक हा देखून आमी ए जाली अपूर्बाय तेन्ना तूं आहलो बी बद्दे जाली सी केरल जाली डी दोतोर चालू आहा आतां ई एक सुरो येवपा आहा आनी तितून प्रतिभा तूं आहा मेन तूं आहा आनी उल्हास तारी आहा
प्रकाश मराठी आहा आनी आमगेलो कॉमेडियन जॉयल आनीक नॅटू आहा सो लोक आमकां केन्ना लेट जालो आमचे कडेन विचारताय खंय पावलो कित्याक ना रे लेट जालो हाडले दिसा दोतोर येवपाक मातशें लेट जाला दोतोर पावलो ना दोतोर मेळना कित्याक हांव लंडन चॅल्सी आनी वेस्ट मिनिस्टर हॉस्पिटलान काम करता थिंग जायते गोंयकार आहाय अरे केन्ना येत रे नेक्स्ट केन्ना येत रे विचारता कित्याक म्हण लोकांकूय मरे तें शॉर्ट ते हाफ एन अवरा भितर 25 मिनटां भितर लोक कामां सुटलो घरा गेलो चयले जेयले न्हिदले बरें जाता लोकांक सो लोकांक थँक्यू कित्याक तुमी हुस्को काडून रावताय आनी प्रतिभा आनी A to Z ते तूं एकू आहा आतां अपुर्बा हें जालो एकसूर जातलो आनी आसतलो आनी सो येवपा आहा तो एकसूर येता जॉवीन मातशें काजरा शुटिंगा पडलो आहा काजरा चड जाल्लें हा सो रोखडे एक दोगडे 10-12 दिसांनी आमी ही शूट करतले आनीक फिल्माचो बीन कितें प्रोजेक्ट मतीन आहा फिल्म म्हाका पळय बाबरे म्हाका म्हगेलो पाय त्यात मरे शूट करपाकूच जायो जायते लोक उलयतात ते ओय जाय आजून रेडी आहा तेजी हें देखून स्क्रिप्ट रेडी आहा मागीर लोकेशन देखून सोदून दवरलें पूण त्या वाटेन गेलो मरे आनी जावना आतां येवन करपा आसलोलो पूण तरी पूण मरे जायना ताका मरे एक म्हयनो भितर जा पूण पाय हें पिक्चर हांव कोतलोच आनी पुलीस पार्ट 1 तें करपा जाय म्हाका हय करपाकूच जाय आतां मरे हें तुवें म्हणचालना कॅश चलता एपिसोड सामकेले हो क्वेश्चन मरे जॉवीन तुका चड सांगतलो कित्याक म्हण हांव जॉवीन विचारता जॉवीन कॅश चलता तो आपूण सारको हॅप्पी आहा म्हणटा बरी चलता सो सगळें बेर तो कोता सो तो चड जाणा कॅश चलता तें हय पूण म्हाका जाय सो थिंगसून खरें बरें चलता आनी हितून चड पेज जॉवीन घेता हय म्हाका तें बरोवन धाडपा हांवें तें बरें प्लॉट करून दवरलो खरें पूण तें थिंगसून हिंग धाडटा हिंगसून तें करपा लोकेशन तें आख्खें जॉवीन पेज घेवन जॉवीन त्या जॉविना गेलें सो क्रेडीट गोज टू जॉवीन फर्स्ट कित्याक तो कॅमेरामॅन तो सगळें तो करता एक्टरांक एकठांय सगळें तो करता जॉविना क्रेडीट चड दिता हांव बरोवन धाड खरें म्हाका इजी जालां बरोवपा तें कित्याक तें शॉर्ट तें एक 14-15 हाफ एन अवर तें 15 पेज जालें जाल्यार मागीर कंप्लीट जाता आनी म्हाका तें बरोवन प्लॉट करून दवरलें आहा भितर आहा तर हाल्यान धाड रे म्हणटालो म्हाका हाल धाडपा रेडी हितू कॅपेसिटी आहा पूण शूट करपा आनी तें सांबाळपा एडीट म्युजीक म्हळ्यार हेडेक अगुस्तीन बाब ह्या चॅनलाक हय आनीक आमच्या देखणारांक तुजो कितें संदेश आसा पयलीं सद्याक जॉवीन बाबाक आनीक तुका कित्याक खूब तोकोस घेवन तुमी हें काम करता आनी देखून म्हजे मुखार 3 कॅमेरा मांडलो आहाय सो इजी न्हू तें एक सो तुमगे चोय तूं हुंयसो येता तुगे काम पेडी कोन्न येता हांवें आयज इंटरव्यू घेवपा येता आयज बरें मेळटलें बायलें सांगून कांय येयलें ना तूं आयज पळय 5,000 घेवन येता म्हूण ना हो एक कोंकणी भाशेचो मोग देखून तूं तुगेलो टायम पेडेकून हिंग येयला जॉवीन आपल्या गेले 3 कॅमेरा लायन असो हिंग शूट करता हे 3 कॅमेरा लायन शूट केलें म्हणून जायना तें घरा करूंक जाय तें मिक्स मारपा जाय तेका म्युजीक घालपाक जाय तें एक बरें पावल तुमी मारला मुगेलो शाबासकी तुमकां आनीक लोकांकूय सांगता तियात्र बंद पडले चालू जातले पूण बंद पडले म्हणून जॉवीनान एंटरटेनमेंट दिन आसोन दवरना कितें तरी कोंकणींतल्यान प्रोग्राम म्हणले आनी तुमकां बिजी दवरले कितें तरी तुमकां एक हिरो एक कॉमेडियन एक हिरोईन कोणाले तरी इंटरव्यू घेवन कितें तरी डायरेक्ट दिल से केलां आनी तुमकां तेणें बिजी दवरल्या कोंकणी भास जिवी दवरल्या जॉवीनाक वालोर आनी इंटरव्यू घेवपाक तूं येता तुकाय वालोर चड वालोर पब्लिकाक तुम नासलें जाल्यार हें चॅनल मुखार पावपा आमकां नाका तें म्हणून जाल्यार बंद पडपाचें तुमगे मोलादीक टायम काडून चयताय पयलीं सद्याक तुमकां सॅल्यूट अगुस्तीन बाब तुवें तुजो मोलादीक वेळ आमकां दिलो डायरेक्ट दिलसे दिलो आनी डायरेक्ट दिलसे तूं उलयलो आनी तुजें उलोवपूय सदांच डायरेक्ट दिलसे मनान कांय आसना काळजान कांय आसना पूण बरें वायट तोंडार उलयता आनी तुजो वेळ आमच्या चॅनलाक दिलो त्या पासत तुका ही आमची ह्या चॅनलाची ल्हानशीच भेट देव बरी करूं प्रदीप बाब तुका आनीक म्हजो इश्ट जॉवीन बाब तुकाय काळजांतान देव बरें करूं डायरेक्ट दिलसे तर इश्टानो आमी पळयताले चॅनल 8चो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिलसे आयज आसलो आमच्या सांगाताक कॉमेडियन अगस्तिनो अशेंच वेगवेगळे कलाकार कोंकणी माची गाजयतात ते वेगवेगळे एक्टर्स सिंगर्स
कॉमेडियन्स आमचे सांगाताक येतले उलोवंक आमचे लागीं डायरेक्ट दिलसे तेन्ना पळयत रावात चॅनल 8 डायरेक्ट दिलसे. Viva Goa, viva Teatris.